शुक्रारा फर्मागुडी लागसार आशिल्ल्या गोवा इंजिनियरींग महाविद्यालया कडेन रोड रोलराचे ब्रेक फेल जावन अपघात घडलो. हातूंत मोलेचो 24 वर्सांचो अलम अन्सारी हो क्लिनर आक्ताक सोंपलो, जाल्यार तफराक नियाज हुसेन ह्या ड्रायव्हराक फोंड्या सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत हालयलो. घडणुकेची म्हायती मेळटाच फोंडें पुलीस घडणूक थळार पावली. आरडीएक्स गोवा खातीर फर्मागुडीर सावन महेंद्र गांवकर. बीएसी कडल्यान वयल्यान सकयल देंवतालो. ऑन the slope ताजो ब्रेक फेल जालो आनी वेंट रायट हँड सायड आनी थंय तो टर्न जालो. इन that एक रोबोट आहलो, अलम अन्सारी म्हणून, he is seriously injured. ताका आमी आयडी शिफ्ट केला. आणि कोणाक? एक इंजर्ड आहा seriously, so we already shifted in ID hospital. नाव कितें ताजें? अलम अन्सारी. कोण, दोग जाण आसलेले? दोग जाणां. ब्रेक फेल हां. रोलराचे म्हणटा. चालू आहा, इन्वेस्टिगेशन चालू.